Solves våra kärmångdelar, Anoda bedo soruya. Deso aiso akshepur beso, novegit rozo gavuya. Sura shetare jagurun, soto sano la soruya. Kushin boronam shikaza, deva volvit moima, virodore devya, alleluia, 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 alleluia. Babaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोह आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. Tuce soveasu. मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज आमी परब समोरुंकता आनी हे परबेचो विशय मारिया पवित्र सभेची निगा घेता. वच आनी तूंय तशेंच कर. मारिया एक सादी ओस्तोरी पूण ओकोट भावाती. कुटुंब जावन आसा घोरावी पवित्र सभा आनी हे पवित्र सभेंत आमची पयली प्रवादी जावन आसा आमचे आवय बापूय. आनी ह्यो सगल्यो घोरावी पवित्र सभा एकठांय जातात तेन्ना फिरगोस पवित्र सभा घडून येता. मारयेन आपल्या कुटुंबाचो आनी फिरगोजेचो मोग केलो. कुटुंबाचे तशेंच फिरगो सभेचे कायदे बरे तरेन सांबाळले आनी पाळले आनी आपल्या भुरग्याक सांबाळूंक आनी पाळूंक शिकयले. आयज हे परबे समयार मारिया जावन आसा आमकां एक उत्तम नमुनो. आमच्या कुटुंबाचो आनी फिरगोजेचो मोग आनी सांबाळ करूंक. तर मारये भाशेन आमच्या आवय बापायन आनी आमी सगल्यांनी करूंक हे दोबाजीक परबेंत आमकां कृपा आनी शक्ती मागुया. Mary, help of Christians. मारिया क्रिस्तांवांची आदारीण. हे सायबिणीची चिपलेची गोजेंत आमी ही परब समोरुंकता जाल्यार सगल्यांक ती आमकां आदार दी. सगल्यां बसत विनोदी करूं आनी अदीक करून ह्या काळार जेन्ना आमी सगळीं आमच्या घरांत आसा, जेन्ना हो पॅन्डेमीक आख्या संवसाराक शिंपडलेलो आसा, तेन्ना सगल्यांक आमकां वाटाय, सगल्यांक पेकोवणी फावो कर आनी पिडा बेगीच नपयत कर म्हूण सायबीण मायचे विनोदीन बापा लागीं मागुया. आनी जायते फावटी मारयेची देख आमी घेवना, तिचे भाशेन आमी आमचें जिवीत देवाक समोर मुंगना. ह्या आनी सगल्या पातकांचें देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. हांव पातकी सर पुर्वेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो ज्ञान सारून सांगता, मनान चिंतून कोणाक सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासून मागीर सुद्दां कुवान दी सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पुर्वेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. Sumia kaluto, sumia kaluto, Krista kaluto, Krista
शांती त्याच्या इच्छा संसारी Sobe spora deva sorgicia raya. Subodveda Deva Baba Ami tu kana namaskar kota. Ami tuka Devasa Tuja Dorvai Baba Paso Ami tuka Vakata Moima Brahmadeva, Moima Brahmadeva, Moima Deva Kosorgi Moima Brahmadeva, Moima Moima Deva Kosorgi Somya Jesu Christa Bapajaya Spota Somya Deva Deva Jeshini Tu Sansara Chepakatai Amchi Kaglukor Tu Bapacha Posla Posla Amche Mani Ai Kutke Moima Brahmadeva, Moima Brahmadeva, Moima Deva Kosorgi Moima Brahmadeva, Moima Moima Deva Kosorgi Kitya Kovitatmya Sanati. Deva Pache Babache, Moime Jesu Christa Eklosu Povil Eklosu Ishvul Eklosu Pormeshvur Moima Brahmadeva, Moima Brahmadeva, Moima Deva Kosorgi Moima Brahmadeva, Moima Moima Deva Kosorgi Amen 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 प्रार्थूया उगीच रावन आमची देसांव बापाक बारुया खेरीत भाशेन ह्या सगल्या चिपल्याच्या गांवांच्या भाव भयणां पासत मागुया आमच्या दर एका कुटुंबा पासत मागुया आनी आमकां सगल्यांक ह्या कोरोना व्हायरसांतली निवार वाटाय आनी बेकोणी सगल्यांक फावो कर म्हूण मागुया देवा आमच्या सुरगीच्या बापा जेदूचे माये मारये बरोबर प्रार्थन करीत आसलेल्या तुज्या धर्मदुतांक तुवें पवित्र आत्मो दिलोय तिचे विनोतीन तुजे थोर मोहिमेक फावो जाल्ली सेवा विस्वाशी भक्तीन करूंक आनी उतरान आनी देखीन तुज्या नांवाचो प्रताप फांकूंक त्याच पवित्र आत्म्यान आमकांय निरंतरी भर म्हूण मी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जी येता राजवत चलयता सासनाच्या सासनाक Amen सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचो इस्रायल लोक पळून गेलो म्हूण इजिप्ताच्या राजाक कळटोस ताणें आनी ताच्या सेवकाचे मन इस्रायल पोरचे विशीं बदल्ले तांणी म्हणलें आमची सेवा करताली त्या इस्रायल पोरचेक वचूंक दिवंक आमी कितें केलें म्हणटोच फारोवान आपले रणगाडो तयार केलो आनी आपल्या सैनिकांक एकठांय केले 600 बऱ्यांतले बरे रथ आनी इजिप्ताचे हेर सगळे रथ घेतले आनी
एका एकाचेर सरदार घाले आनी सर्वेस्परान फारोवाचे इजिप्ताच्या राजाचे काळीज निबोर केले आनी इस्रायलाच्यो पुतुवो सोयतीवोन सावन भायर वेताल्यो तेदनाच तो इस्रायलाच्या पुतादुवांचे पाटीक लागलो. म्हणटोच इजिप्तकार म्हणजे फारोवाचे सगळे घोडे आनी रणगाडे ताचेर घोडेकार आनी ताची फौज इस्रायलाच्या पुतादुवांचे पाटीक लागले. बाल झेफोना मुखार पिहा हिरोता लागीं दोर्याशी तांणी पेणे केले. थंय ती तांकां मेळ्ळी. फारो लागीं सरलो तेन्ना इस्रायलाच्या पुतादुवांनी आपले दोळे वयर उबारले आनी इजिप्तकार आपणा फाटल्यान येतात ते तांणी पळयले. इस्रायलाच्यो पोतदुवो एकदम भियेल्यो आनी तांणी सर्वेस्पराक उलो मारलो. तांणी मोइसेसाक म्हणले, ह्या ओरोण्यान तुवें आमकां मरूंक हाडलाय. इजिप्तांत आमकां फोंड नासले. इजिप्तांतली भायर काडून तुवें आमकां कितें बरें केलाय. आमची वाट सोड. आमी इजिप्तकाराची सेवा करूंक सोदता. अशें आमी तुका इजिप्तांत आसतना सांगूंक ना. ह्या ओरोण्यान मोरचे सुवातेर इजिप्तकाराची सेवा केल्ली जाल्यार अदीक बरें आसलें. मोइसेसान पोरचेक जबाब दिलो, भियो नाका, घोट रावात. आयज तुमकां सोडोवंक सर्वेस्पर कितें करतलो तें तुमी देखतल्यात. आयज तुमी पळयतात त्या इजिप्तकारांक तुमी आनीक केन्नाच पळोवची नात. खुद सर्वेस्पर तुमचे खातीर झुजतलो. तुमी शांत रावात. सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, तूं कित्याक म्हूण म्हाका उलो मारताय. इस्रायलाच्या पुतादुवांक फुडली वाट दोरात म्हूण सांग. तुजी बोडी उबार, दोरयार तुजो हात पातलाय आनी तो दोशी कर. आनी अशें इस्रायलाच्यो पुतदुवो पांय भिजयनासतना दोर्यांतल्यान वेतल्यो. हांव म्हजे वाटेन इजिप्तकाराची काळजां दारूण करतलो आनी ते तुमचे पाटीक लागतले. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या लस्कराचेर जैत व्हरून आनी ताच्या रणगाड्याचे आनी घोडेकाराचे निसंतन करून हांव म्हाका मोहिमा जोडून घेतलो. आनी फारोवाचेर आनी ताच्या रणगाड्यांचेर आनी झुजाऱ्यांचेर हांव जैत व्हरतलो. हांव खरेंच सर्वेस्पर म्हूण इजिप्तकारांक मानून घेतली. देवाचे उतर हे. देवाचे उतर आमचो जबाब गावून जातलो. कृपा गो देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा गो देवा, तुजो आशीर्वाद आमचेर पडूं दी. कृपा गो
दोरदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. जैतोनाच्या दोंगरार तावन शीस जेरुसाल्याक परतले. एका संवसाराचे वाटे इतलो हो दोंगर जेरुसाल्या लागीं उरता. शारांत भितर सोदतोच ते रावताले त्या उसल्या कुड्यांत गेले. ते हे पेद्रू, जुआंव, जाकोब, आंद्रे, फिलीप, तोमे, बार्तोलोम्यो, मातेव, आल्फेवाचो पूत जाकोब आनी हुर्बेवोन शिमाव आनी जाकोबाचो पूत जुदास. जेजूचे माये मारये आनी ताच्या भावा भयणी बरोबर तशेंच एऱ्या वस्तुऱ्यां सांगाती ते सगळे एकाच मोनान मागणें करीत आसले. देवाचें उतर हें. देवाचे उद्गार Soy soles por soy soles por soy soles por soy soles por Jesu tuji bai rostona tuja papashi amkawon Jesu porochi won pontu tuju tranamka jiwonko soy soles pora soy soles pora Sorves por तुमचे सोबे आसू. जुआवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजूच्या कुर्साशी ताची ताच्या आवयची भयण क्लेओफासाचे पोतीन मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी ताचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे, वो तुजो पूत. उपरांत शिसांक म्हळें, ही तुजी आवय. आनी त्याच वेळार शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयज आमी ह्या ल्हानशा गांवांत, चिपल्याच्या गांवांत, काणकोणच्या वाराडांत मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स ही परब समोर उमता. मारिया हांव लेडी, क्रिस्तांवांचो आदार, सायबीण माय. ही परब ह्याच गांवांत समोर उमतात काय? आनी हो माताडो हे सायबिणीक ह्याच गांवांत दिला काय? हो टायटल कोणे दिलो काय? बाबण्यानो, ही परब ह्याच गांवांत न्हय, पूण जायत्या शेंकड्या पयलीं सुरू जाल्ली. 354 ह्या वर्सा सेंट जॉन क्रिझोस्टम हाणें मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स हो टायटल तिका दिलो. सायबिणीक आमी वेगवेगळ्या नांवांनी पाचारता. आमी जेन्ना सायबिणीची लादीन करता तेन्ना जायत्या तिच्या गुणाचेर नियाळ करून ती खंय खंय दिसला ताचेर नदर घालून तिका वेगवेगळीं नांवां दिल्लीं आसा. जावं पेरपेरसुबूत सायबीण, जावं वेलंकनीक तो दिश्टी पडली जाल्यार वेलंकनी सायबीण, जावं फ्रांसाक लुट्साक दिश्टी पडली जाल्यार लुट्स सायबीण, पोर्चुगलाक फातिमा दिश्टी पडली जाल्यार फातिमा सायबीण,
अशे तरेन वेगवेगळीं नांवां आसात. पूण मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स हें नांव आमकां सेंट जॉन क्रिजोस्टोमान घातलेलें मेळटा. उपरांत 15व्या शेंकड्यान पापसाहेब पियूस 5वो आसलो तेन्ना ताणें सायबीण मांयची मजत मागली. आनी मजत कित्याक मागली काय, कित्याक पवित्र सभेचेर ऑटोमन इस्लामीक ऑटोमन एम्पायर एटॅक करूंक आयलो. जावं युरोप, आफ्रिका आनी हेर देशांनी हे इस्लामिस्ट एटॅक करताले. आनी तेन्ना पाप साहेबान मागलें करचे लागीं तेस करूंक, मागणें करूंक आनी सायबीण मांय लागीं मागूंक. आनी हें सायबीण मांयचें चित्र ताणें घातलें. जावं ते बोटींचेर जे वयताले झुजूंक. आनी खरेंच सायबीण मांयचे मजतीन जेन्ना आख्ख्या संवसारांत तेर्स करून सायबीण मांय वरवीं देवा लागीं मागलें तेन्ना पवित्र सभा जिखून आयली. हें झूज ती जिखली. सायबीण मांय आपल्याक पावली म्हूण पापसाहेब पियूस 5व्यान हें परगट केलें. ताचे उपरांत आनी एक वस्त व्हडली पवित्र सभेंत, आनी ती म्हणल्यार पापसाहेब पियूस 7वो आसलो पळय तेन्ना. परत नापोलियन हो फ्रांसाचो एम्परर पवित्र सभेचेर आक्रमण करूंक लागलो. आनी ताणें पाप साहेबाक बोणकोणीन घातलो. पापसाहेब पियूस 7व्यान सायबीण मांय कडेन मागलें पवित्र सभेक आनी आपल्या घराक, आनी आपूण जर परतून रोमांक पावत नाल्यार आपूण ही परब सगल्याक परगट करतलो म्हणून. आनी खरेंच 5 वर्सां जेलींत सारले उपरांत आनी देवा लागीं सायबीण मांय लागीं मागल्या उपरांत ताका सुटका फावो जाली. आनी रोखडेंच ताणें ही परब समोरमूक फर्मायलें. ऑस्ट्रेलियांनी अशी एक वस्त घडली जंय प्रोटेस्टंट पवित्र सभेचेर आड झुजूंक लागले. आनी तेन्ना त्याय काळाच्या वडिलांनी सायबीण मांयची मजत मागली, तेर्स केले. त्याय काळार अशेंच घडलेलें. इगोर्जो बंद करच्यो पडलेल्यो, मागणी करून मेळनासलें. कित्याक सायबिणीचें देवस्थान करतात म्हणून प्रोटेस्टंट दुसतात. आनी त्या वेळार तांणी तेर्स करून आपल्याक वाटाय म्हूण मागलें आनी सायबीण मांयनूच तांकां राखलें. पळय, सायबीण मांयक वेगवेगळ्या माताळ्यांनी वेगवेगळ्या टायटलांनी आमी उलो मारता. वेगळी सायबीण न्ही तीच ती जेजूची आनी आमची आवय. आनी हेंच आयचें शुभ वर्तमानान आमी घेतलां तें आमकां तेंच सांगता. खुर्सामणी थोड्यो वस्तुऱ्यो सायबीण मांय आनी जुवांव आसा. आनी खुर्सारून कळटना आपलो निमाणो प्राण सोडटना जेजून जुवांक म्हणलें, ही तुजी आवय. उपरांत आपल्या आवयचेर नदर घालून जेजून सायबिणीक म्हणलें, वस्तुरे हो तुजो पूत. आनी तेन्ना तावन जुवान तिका आपल्याची म्हूण घेतली. जुवांव आमच्या सगल्यांच्या नांवान थंयसर आसा. आनी त्या वेळार त्या पासत त्याच वेळार थावन जेजूची आवय आमची दर एकल्याची आवय जाली. आनी त्या पासत आमी तिका आमची सायबीण म्हणून उलो मारता. जें फाटल्या शेंकड्यांनी घडलें तेंच आतां घडलेलें आमी पळयता. आनी कितें काय तें पवित्र सभेचेर एटॅक केल्लो, पवित्र सभा बंद जाल्ली कशी दिसता. जरी आमी पळयता ह्या काळांत आमच्यो इगर्जो बंद आसात, पूण सर्गीचें दार उक्तेंच आसा. आमच्यो इगर्जो बंद आसात, पूण घरांत आमची मागणी चालूच आसात. आमच्यो इगर्जो बंद आसात, पूण आमची पवित्र सभा बंद जावना, ती चालूच आसा. केद्देंय व्हडलें मादळ मोडना. घोराब्यान तेर्सा वरवीं ह्या सगळ्या वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक पावता. आतां हो पॅन्डेमीक आख्ख्या संवसाराचेर पडला. आमच्या गोंयांतूय केसी वाडत वता. असल्या वेळार आमी कितें करचें? जेन्ना आमकां सगल्यांक दिसता की आमी मिसाक येवचें, आमकां सगल्यांक दिसता आमी आमच्या खुर्सा लागीं मागणें करचें, आमकां सगल्यांक दिसता आमी ग्रोटा लागीं येवन देस करचो, कित्याक वस्ताच्या वस्त आमी कोत्ताले. पूण ही पिडाच असली
ती आमच्यान एकठांय येवंक जायना. ही पिडाच असली की आमच्यान बरोबर मागणी करूंक जायना. पूण एक आमच्यान करूंक जाता, आमच्या घोराब्यान रावन आमच्यान देस करूं येता. मॅरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स सदांच ती आमकां आदार दिता. संकश्टाच्या वेळार ती दिसती पडली. पयले सुवातेर हांगा थावन जेन्ना सायबीण माय आमची दर एकल्याची आवय जाली, उपरांत आमी पळयता हांव सेनेकलांत सायबीण माय शिसा सांगाता आसा. शिसूय तशेंच दारां नापोवन बंद करून सगळे भियेल्ले आसले. नसल्या वेळार तांचेर पवित्र आत्मो देंवता आनी सगळी भिरांत पयस जाता. आनी हे शीस बोळान देवाचे उतर परगटूंक वतात. सायबीण माय जेन्ना संवसारांत झुजां जालीं तेन्नाय दिसती पडली. 1917 वर्सा सायबीण माय फातिमा गांवांत दिसती पडली. लुसिया, जासिंता आनी फ्रांसिस्को हांकां जेन्ना जायतो लोक मरचो आसलो त्या काळार ती दिसती पडली. आनी अशे तरेन तांकां कितें सांगलें काय, जें काना गांवांत तिणें सांगलेलें तेंच सांगलें. तो सांगता तें करात. जेजू सांगता तें करात. जेजून आपलें प्रवचन सुरू केलें तेन्ना ताणें म्हणलें मागणें करात, प्राचीत करात. आनी सायबीण माय तेंच म्हणटा, मागणें करात, प्राचीत करात, पत्तून यात देवाशी. पातकांचें भोगसणें मागात. पळय, जेन्ना आमी सगळें हें करतले हांव, खरेंच देव आमकां राखतलो, खरेंच देव आमकां सांबाळटलो. सायबीण माय न्हूच फकत त्या काळार पूण ह्याय काळार आमचे पासत विनोदी करता. मॅरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स, हांव लेडी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स. सायबीण माय आमच्या क्रिस्तांवांचो आदार. आमी तिका उलो मारल्यार ती आमकां आयकल्या बगर रावचें. एक भुरगो आपल्या आवयशी वेता, मामी म्हाका कितेंय दी, म्हाका कितें वस्त जाय दी. मामी काडटा, डॅडीशी वेता. पळय भुरगो मागता आनी मागीर ती वस्त आमकां फावो जाता. आमी मामीशी वचूं, आमी आमच्या सायबीण मायशी वचूं आनी आमकां हेंच दी, आमकां भलायकी दी, आमकां कुरपा दी, आमकां पवित्र आत्मो दी म्हूण मागची गरज. ही सायबीण माय आपल्या पुता लागीं वेतेली, ही सायबीण माय बापा लागीं वेतेली आनी आमचे पासत विनोदी करतली, आमकां राख आनी सांबाळ. हय, सायबिणींचे विनवणेन व्हडल्या झुजांचेर तर जैत वेलें. आमचो धर्म कोबार कसो जाता तेन्ना दिसतालो पळय, तेन्ना पासून जैत वेलें. नाल्यार आयज पासून आमी तो देवा लागीं मागत रावत, आमी तो सायबिणीचो तेस करीत रावत, आमी सायबीण मायच्या जेजूच्या जिविताची नियाळ करीत रावत. नाल्यार हीच सायबीण माय आमकां राखतली म्हूण दुबावूच ना. त्या पासत हीच कृपा आमकां दर एकल्याक मागुया. जेजूची आनी आमची आवय आमकां सांबाळटा, ती आमच्या पासत विनोदी करता. तिच्या पांयाशी वचुया आनी तिणें म्हटलें तशें तो सांगता तें करात, जेजू सांगता तें करुया. सगळीं उबी रावया आनी वेळार आमचो भावाट व्हडल्यान जावया. सोत मानता देवा, सोर पुरविदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रस्त्यार आनी तूं क्रिस्ता ताचे एकल्या सुताक आमच्या सोया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं कर समोलो, आंगार पळयताय समोलो, पावस प्रकाशा ताणें कुसुसले, ताका कुसार सोडलो, तो मेलो आमकां दिपिलो, तो मेल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोर पुरविदार बापाच्या उजव्याक बसला. थंय सांची मेनी मेल्यांची मुसबी कृप येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकचार, पातकांची भोगसणें, कुडीचें जेवण म्हण, सासणाची जिवीत. आमेन. माग आनी तुका मेळटलें. ह्याच भावार्थान आमच्यो गरजो, आमची मागणी सायबीण मायचे मजतीन आमी देवा लागीं मागुया. फिरगो सभेच्या मुनाऱ्यांनी आपल्या काल आसलेल्या कुटुंबाचो बरो परामर्श करून आनी तांचे कुटुंब नाजारेच्या कुटुंबा सारकेले करची शिकोवन दिवून बापा लागीं तांकां जाणवाय मागुया. दयाळ बाबा,
देशाच्या फुडाऱ्यांनी दर एका कुटुंबाची विस्वाशीपणान आनी उदार काळजान सेवा चाकरी करपाचें मन आपणावून आनी धर्माची वो जाती कातीची अंतर करपाचें मन सोडून देवाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या गोरावी पोवीस सोबेच्या फुडाऱ्यांनी मुणगे आवय बापायन पोवीस सोबेची शिकोवन घेवन आपले कुटुंब वावरतान गोट करून आनी वावरताची फळां आपल्या कुटुंबांत आनी पोवीस सोबेन दिवून बापाचो आदार तांकां मागुया. आयज परब समोरतल्या वांगड्यांनी सदांच आपल्या कुटुंबाचो सांबाळ करतात तेच भाशेन पोवीस सोबेचो सांबाळ करूंक आनी पोवीस सोबेच्या वावराक आमी सदांच आमचो सहकार दिवंक आमकां उक्तें मन फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या बाबा, तुज्या पुताची आवय आमची आवय करून खुर्सामणी तुवें आमकां फावो केली. तिची विनवणेंत आमच्या दर एका कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे आमी तोंडान उचल्ला, जे आमच्या काळजा मनान आसा ताका तुजो कान दी. आमची मागणी आयकून घे आनी अदीक करून आख्ख्या संवसाराक हे पिडेंतली निवार आनी वाटाय. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. उंडो आनी सोरो जेसू म्हणटा हे मोशा उगडासा कोरात. उंडो सोरो जावन आसा जेजूची उत्तम मोगाची खुणा, जाचे उद्देशी जेजू दर एका मिसाच्या बलिदानान हो उंडो सोरो बदलून आपलेंच मांस रगत करून आमकां पोसता. तर जितले फावटी आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान वांटो घेता आनी जेजूची कूड रगत आमी शेवता, तितले फावटी आमचें जिवीत जेजू भाशेन आमच्या कुटुंबान आनी फिरगो सभेन जावंक हो उंडो सोरो बापाक उबारुया. Beethoven Gilgeuia C9 Bapak Pavuk or Portushin page number 31. जबाबिनाने म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुर्वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावून म्हाका. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन
आमच्या आनी पवित्र बाबाक सोडेस्पोर मांडून घेऊ जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा बागयोना क्वार मारयेचे कुशींत घेतलोली आपली कूड आनी रगत तुका ओपून आमच्या सुमयान खुदसार आपणाचेंच बलिदान केलें तेंच बलिदान आज बागयोन मारयेक मान दितना आमी तुका भोगतीन समर्पिता आनी जेजूच्या मनशा स्वयंमाचो आदार आमच्या असोच स्वयंपाक निरंतरी मेळूं म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमची सवय आसूं आमची काळजां वारुया आमी ती सोडेस्पोरांत उबारता सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया उयोशे आमी करून पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हरत्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली जेन्ना खुर्सा वयर ताणें आपणाचेंच बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योन्नाक आदल्या योन्नाक सुकुरणाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलोच मोह तुज्या हातान ओपून दिलो तेन्ना आपूण खरो यान्नी खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्काच्या संतोशाच्या नातार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सो दलभार निरंतरी गायतात तुजे मुखार बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेया ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळचें तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावळताचो गोड परगोटुया सुम्याची सू आमी ओडो घाता आनी एकासितले पियेता तितले पावटी तूं वैभवाक येसो आमी तुजे मरण परगोटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता
तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन बसता आनी तुजी कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा आनी फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्याय बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुजें पोरसोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती ती सोपोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. भाग्यान डॉन बॉस्कोन हीच सायबिणीची भक्ती वाडयली ह्याच माथाड्याकार मॅरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन्स. आमी सायबीणमाय वरवीं बापाशी वचूं आमी सायबीणमाय वरवीं जेजूशी वचूं आमी तिचीच मजत मागतना आमकां सगल्यांक पेटवणी दी आमकां सगल्यांक घराक आनी सांबाळ म्हूण जेजून शिकयल्या मागण्यान मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक उशिता तशी आमची पातकां भरोस आनी आमकां तळणीन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त्या आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाचें उतरेकता. तर आमकां तुज्या काकलुतीन सर पातकाक सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक सोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दर गुथांक म्हणलें तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तुका एकवटान सांबाळ. तो जियेता राजवत चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सो नाका तुमचे सोमे आसूं तुमचे सोमे आसूं. मगान शांती दी. ही देवाची शैली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयल्यान ही सगळी आमी सुभागी. सोम्या तुवें विश्लेशण करची म्हाका फावना पूण ज्या एका सुत्रान म्हाका लायकी दिली. कुमन्या वांगीत घेवया
2024, Calis Moshe to Contracta, page number 60. सर्वेस्परा भाग्यवनांकार मरियेक जल्मलो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमची सडवण जाली म्हूण आमी सोट मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खऱ्या बावाटान आमची काळजां थीर कोर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवंतपणान वांटो घेवन सर्गीचे मोहिमेंत ताच्या सांगाता सासणांक संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. मी मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नावी. असो एक येता आनी सगल्यांक साबीण मायेची परबी. सगल्यांक जाणी हे परबेक आदार केला देखीक करून GCTV आमचे दिनवास हे मीस सगळ्या लोकांक पावोवचे खातीर फादरांनीक आमचे दिनवास आमच्या सांगाता येवन हे शूटिंग काडलेलें पासून आनी सगळीं जे आमकां आदार दिला कोयराक आमचे दिनवास
आनी सगळ्या माद्रींक आनी फादर जोझफाक सगळ्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं आनी सावीण मायचे मजतीन देवान आमकां राखूं आनी सांबाळ. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बागेव नाकवार मारयेचो पूत जावन देवाच्या पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली. तोच तुमकां आपल्या देण्यांनी भरूं. आमेन. आंकवार मारयो देशी जिविताच्या रचणाराक तुमी घेतलो. ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूं. आमेन. आज आंकवार मारयेच्या परबे दिसा तुमी संतोश भरीत आसात. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान तुमची काळजां भरूं आनी आंकवार मारयेचे मजतीन सासणाच्या संतोशाक आमी सगळीं पावूं. आमेन. आनी सर परवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सगळें सदां आसूं. आमेन. वचून यात तरी शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बरोबर शेवटा गीत घेवया T3 आदाराचे माये पेज नंबर 204. Sajonaka, Gimona Shovela.